तर आता हो जो प्रोटेस्ट चालू आसा हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पळय हो प्रोटेस्ट चालू आसा हो अख्ख्या लोकांचो कारापूर गांवच्या लोकांचो. लोकांक रस्त्यार कित्याक येवचें पडटा कारण जेन्ना पळय गव्हर्मेंटनी येदो व्हडलो जेन्ना प्रोजेक्ट हाडटा एक मेगा प्रोजेक्ट हाडटा पळय तेन्ना हो मेगा प्रोजेक्ट जो हाडटा पळय ते गांवकारांक विश्वासान घेवन कितें ते एक डिसिजन घेवपाक जाय किंवा जे पंचायत लेवलचे जे आसा सरपंच आसा पंच आसा सेक्रेटरी आसा किंवा आमदार आसा जर हांगासर गांवांत किंवा खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जेन्ना पळय बारीक बारीक कोणाची किजिलां आसता किंवा आसता पळय तेन्ना आमदार सदांच फुडें आसता की पुलिसांक बीन फोन करपाक आनी जेन्ना पळय येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता पळय तेन्ना ताका हें खबर ना की हो येदो प्रोजेक्ट येता कसो आनी कोणाच्या आशिर्वादान येता म्हणून म्हणजे तुवें हात धुवन घेतलेले आसा हितून बरोबर टिबल इंजिनां जी म्हणटा पळय सकयले इंजीन मदलें इंजीन आनी वयलें इंजीन आसा पळय तिगूय जाण इंजिनां ही सामील आसा म्हणजे तिगांनी मेळोन हितून ऑयल घातलेली आसा. 3 इंजिनां कसली? पंचायत लेवलचे एक इंजीन हां, जालें ओके. गोवा सरकार एक इंजीन जालें आनी सेंट्रल जे बीजेपी गव्हर्मेंट आसा पळय ते 3 इंजिनां जालीं ना आनी म्हणजे ऑयल हेंची घालपाचें मिलीभगत आसा हांगासर ऑयल घालपाचें काम कोण करता? जे लोकल जे कोण आसा पळय हां, जे मरे मागपी जे आसा पळय चमचे थोडे आसा आनी कोण आसतात पळय तितून मेन आसलो आतां आमदाराक खबर ना येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता जाल्यार पंचायतीक खबर ना येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता जाल्यार बरें 1 नंबर आनी 2 नंबर सामके शेजारी आमच्या गांवचे हे पंचायतीचे एकदम शेजारी 1 नंबर आसा सीएम 2 नंबर आसा हो तो वोटरूच ह्या गांवचो आसा एक तांकां मातूं चिंतूंक ना की ह्या गरीब लोकांचे तांकां विश्वासान घेवन हे करपाचें गोंयचो म्हणून सीएम म्हणटा सरकार तुज्या दारी म्हणटा. तशें तेज्या दारी जेन्ना 39 तेज्या जेन्ना कॉन्स्टिट्युन्सीन हे जालो जाल्यार तेणी एका फोनार ते हे केले जाल्यार हे कित्याक करपाक जायना. तिची मिसीसूच आमच्या ह्या मतदारसंघाची एक निरीक्षक आसा 2022 जी निरीक्षक आली ती म्हणजे गांवांत कितें चलता कितें बरें कितें वायट तें तिका खबर ना म्हणून तेच तुमकां सांगता वॉल घालपी हेच जगले कमिशन साठे लोटे जगल्यांक नाल्यार मेळोन आतां येता अजून आसतले. बरें जेन्ना पळय हेंच्या दारान किंवा आमच्या दारान जेन्ना पळय कोण कॅन्डिडेट आसा हांवेनूय इलेक्शन हे केल्लेलें आसा कॉन्टेस्ट केल्लेलें आसा आमी जेन्ना पळय कोणाच्या दारान वयता पळय तेन्ना आमी सांगता की आमी अशें करतले तशें करतले तुमकां विचारून करतले जाल्यार हे आतां जवळ जवळ कितकेशेच दीस जाले हांगासर मेमोरंडम दिता किंवा ग्रामसभा जावंक जाल्यार एका उतरान तांकां ह्या बायलांक विचारलेलें आसा आमदारान कितें करुया तुमचो कितें प्रश्न आसा आपूण एसेंब्लीक मानता एसेंब्लीक मांडलेलो जर प्रश्न जाल्यार खंयसर तरी डिस्कशन जावन रिजल्ट येतलो आसलो म्हणजे तेणी खंयसर तरी सेटींग केला एक कॅन तेणी वयलीचो येयल्लो बरोबर काय न्ही जाल्यार आयज तो हांगासर येवन किंवा कोणाक तरी एक मेन कोण बाबा फुडाकार केल्लो तांकां विचारतले आसले कितें आसा तें आपूण तुमचे सरकार दरबारी वचून मांडटा तुमचो प्रश्न कितें सोल्युशन आसा जाल्यार काडुया हेजेर ते कित्याक काडूंक ना तूं गाडी धांवता म्हणून धांवडत आसा तूं हे लोकांनी चिंतपाक जाय आनी म्हाका सांगपाक वायट धरूं नाका तुमकां लोकांकूय एक म्हणटा जर बारीक जर पळोवंक वयशीत जाल्यार जर रिजल्ट काडलो जर आमी इलेक्शनाचो न्हय जाल्यार हांगातले लोक जास्त लोक म्हणटात ते बीजेपीकूच वोट करतात वायट धरूं नाका ना तुमच्या खरेंच माफी मागता अशें म्हटलां म्हणून पूण हे अशें करतात म्हणून तुमकां भोगचें पडटा पळय पण त्या खातीर डिसिजन सारकें घेया आयच्या तारखेन जितके गोंयान प्रोटेस्ट जाले जशें चिमला प्रोटेस्ट जालो बंदारा प्रोजेक्टाचो प्रोटेस्ट जालो सगळे खंय बीजेपीचेच कार्य करता आनी बीजेपी पावरान आसा आनी तेंच्याच कार्यकर्त्यांक सतयता. कशें आसा पात्र एक सांगता तुमकां आयज जर बारीक पळोवंक वयशीत जाल्यार सरकार तुज्या दारी हे स्किमी त्यो स्किमी सगळ्यो आसा बायलांक 1,500 जाणट्यांक 2,000 सगळ्या बरें आसा एक ते वचून तांकां धमकोणी दिता की तुमचे हय ते पावोंक ना अजून म्हणजे तुमची ती स्कीम बंद जातली आनी कितें जातलें हें जातलें बारीक जर आयज जर पळोवंक वचत जाल्यार जेन्ना पळय इलेक्शनां जाता पंचायतची लेवलची जावं जिल्हा पंचायत जावं आनी असेंब्ली इलेक्शन जावं किंवा हेजे पार्लमेंटरी जावं जास्त पयसो खर्च कोण करता खंयची पार्टी बीजेपी पार्टी म्हणजे तांकांच भंय आसा म्हणून ते पयशांचो जो खेळ चालू आसा सध्या पळय तांकां इतकी कामां जर लोकांची केला इतके लोकांचे जर बरें केल्या जाल्यार तुमकां पयसो मोडपाचें कित्याक गरज हो एक प्रश्न आसा हे लोकांनी चिंतपाक जाय. ओके.